पळय हांव एक सांगता की म्हाजें परफॉर्मन्स कितें आसा कितें ना हें सगळे गोंयकारांक खबर आसा आनी ना हांव सांगता गोंयकारांक खबर आसा गोंयकारांक दिसता फाल्यां हांव स्वातंत्र्य मतदारसंघान इलेक्ट जावन येयल्लो आसा लोकांक खबर आसा गोंयच्या लोकांक कितें आसा तें खबर आसा समज दॅट इज अप टू द पीपल हांव सांगपाक शकना फाल्यां कोणूय कितें सांगता हांव तेजेर रिएक्ट करूंक शकना ओन्ली आत्ता तुवें सांगला तो काळजांतलो मनशान रिएक्ट केला न्हू काळजांतल्या मनशान रिएक्ट केला न्हू विरेंद्र हांव एक सांगता काळजांतल्या मनशाचे मरे वायट आनी वायट समज हांव उलयलो नाल्यार इतले दीस खूब कितें कितें जाल्लें हांवें केन्नाच तेजेर रिएक्शन दिवंक ना तुमकां खबर आसतलें आनी हें जे डेमोक्रेटीक वेन आसा म्हटल्यार जो इंटरनल डेमोक्रेसीन कितें लागता त्या पद्दतीन आमी पार्टी ऑफिसान वचून पळय हांव पळय कितें केलां कितें ना तें आतां पळय हांगा कितें उलयता तें लागना बट जे पार्टी तुम्ही पळयतात GNH.